गलातकारांक पत्र अध्याय 2 श्लोक 20. हांव जियेतां तें जिवीत म्हजो मोग केल्लो आनी म्हजे पासत आपलीच बेटोवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेतां. मोगाचे न्हू, देवाचो अपरिमीत मोग ह्या मधुर गितांत आमी नियाळया. सोमिया वेंगीन तुझ्या रावूंक लालेता. तुवें दाखयलो मोवाळ मोग तुजो, काळीज मोजें नियाळटा. निरंतरी त्या मोगांत वाडूंक आशेता. सोमिया वेंगीन तुझ्या रावूंक लालेता. तुझी मोगान रसना मोदे आमकां सुबारून, व्हडा मोगान तुझ्या आमकां सांबाळताय. तुवें दाखयलो मोवाळ मोग तुजो, काळीज मोजें नियाळटा. निरंतरी त्या मोगांत वाडूंक आशेता. सोमिया वेंगीन तुझ्या रावूंक लालेता. स्वतंत्र केले संतोष समाधान काळजांत ते भरून, घडवून साक्षी केले माया मोगाचे. तुवें दाखयलो मोवाळ मोग तुजो, काळीज मोजें नियाळटा. निरंतरी त्या मोगांत वाडूंक आशेता. सोमिया वेंगीन तुझ्या रावूंक लालेता. कष्ट वळवळे सोसून जीव पेटयलो. पवित्र एवकरिस्तांत हजार आसून, निरंतरी सोम्या आमकां बुजयताय. तुवें दाखयलो मोवाळ मोग तुजो, काळीज मोजें नियाळटा. निरंतरी त्या मोगांत वाड
जारांक लालेता मातेवाचो वांजेल अध्याय 6 श्लोक 30 आणि 3 आणि 30 आणि 4. देखून सोदा तुम्ही पयले देवाचे राज्य आणि ताची खुशी आणि ह्यो सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. फाल्यांचे चिंतून कंत करी नाकात. मोगाचे न्हू, कंत बेजाराई संवसाराचो सड वसो पयस करची वाट हे कंतार आमकां दाखयता. हरसिया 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 मोग देव सोनिया हरसिया वाकण्या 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 बरे पताचे वाकण्या सोम्याक वाकणता मोन मोजे ताका हरसिता. मोगा जिवीत दिल्ल्या सोमियाक जीवन मोजे सदा लालेता. हरसिताना शांती समाधान आमकां मेळटा. बेभिरांत पयसरता धैर्याचो तो स्पिरीट उदेता. ताका वाकणताना पानपासांतले त्या सुडका लाभता. बेजाराई पयसरता आनंदाचो स्पिरीट उदेता.
स्तोत्राच्या गायताना सगळी मोत आमची हळू जाता सलवणी पयस जाता संतोषाचो स्पिरीत उमाळता काळीज मोजे सोम्याक वाकणता मन मोजे ताका हरसिता मोगा जिवीत दिल्ल्या सोमियाक जीवन मोजे सदां लालेता काळीज मोजे सोम्याक वाकणता मन मोजे ताका हरसिता मोगा जिवीत दिल्ल्या सोमियाक जीवन मोजे सदा लालेता गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 श्लोक 6 आमी भुरगीं म्हूण दाखोवच्या खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता मोगाच्या न्हू पवित्र आत्मो आमकां बापाच्या मोगाची भुरगीं जावन कशें रुपीत करता म्हणलें ह्या कंतारांत समजून घेवया.
मातेवाचो वांजेल अध्याय 9 श्लोक 13. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. मोगाचनो, आमी बापाक अदीक मोगाची काणीक जावन भेटोवचें कशें म्हूण ह्या कंतराद्वारी समजून घेवया. ईशानी मोगाची ही काणीक बापा, संतोषान भेटयतां तुका. दयेन स्वीकार कर बापा, लाभय आमकां तुजी कृपा. निशानी मोगाची ही काणीक बापा, संतोषान भेटयतां तुका. दयेन स्वीकार कर बापा, लाभय आमकां तुजी कृपा. उंडो आनी वाय भेटयतां तुका, बदल कुडी रक्तान क्रिस्ताच्या. ससाण जिविता बोदिखे बापा, दयेन फावो कर हर एक दिसा. निशानी मोगाची ही काणीक बापा, संतोषान भेटयतां तुका. दयेन स्वीकार कर बापा, लाभय आमकां तुजी कृपा. साक्रिफीस जेजू कुर्सार भेटयलो, बापा तुका अदीक मानवालो. तुका मानवो आमची जिणी बापा, दिनपणी मागतां लाभय कृपा. निशानी मोगाची ही काणीक बापा, संतोषान भेटयतां तुका. दयेन स्वीकार कर बापा, लाभय आमकां तुजी कृपा. निशानी मोगाची ही काणीक बापा, संतोषान भेटयतां तुका. दयेन स्वीकार कर बापा, लाभय आमकां तुजी कृपा. कीर्तन 105 श्लोक 40. तांणी मागलें आनी ताणें तांकां लवे धाडले, सर्गींच्या खाणान तांकां दादोशी केलें. मोगाचनो, पवित्र सभा बळादीक कन्न बांदून हाडची रीत हें कंतार आमकां दाखयता.
आमच्या सोडवोंडारा सासान थावून आमचो मोगता तुका सगळं सामका दिवू जीवन आमचे आमार करता जेजू आमच्या सोडवोंडारा सासान थावून आमचो मोगता तुका सगळं सामका दिवू जीवन आमचे आमार करता मातेव अध्याय 25 श्लोक 29 आसल्ल्यांक बरोवन ओमतासर सडीत दितेले पण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लें काण उरतलें. आमी देवाक दिल्लो मोग सेवेंत दाखयनाव जाल्यार मोगाच्या सभेतावन भायर घालतेले म्हणलें ह्या मधुर गितांत आमी नियाळ्या. असलो एक बोरो मोगाळ दनी आपल्या आळाक भरता तालेंतानी. असलो एक बोरो मोगाळ दनी आपल्या आळाक भरता तालेंतानी. जबाबदारी सारकी घेवन ताणी जबाबदारी सारकी घेवन ताणी वापारी जय दिल्ली हर एक देणी वापारी जय दिल्ली हर एक देणी. असलो एक बोरो मोगाळ दनी आपल्या आळाक भरता तालेंतानी. तालेंत घेतलेल्यान सडीत 5 जोडली. 3 तालेंत घेतलेल्यान आनीक 3 जोडली. 5 तालेंत घेतलेल्यान सडीत 5 जोडली. 3 तालेंत घेतलेल्यान आनीक 3 जोडली. 1 तालेंत घेतलेल्यान धरणीत पूर्ण उरले. ही सोलवणी नास करता तांची जिणी. असलो एक बोरो मोगाळ दनी आपल्या आळांक भरता तालेंतानी. तेंपान विसर करी दनी लॅक पाक. व्यापार करून लाभ जोडल्या हर एकल्या आळांक. थोड्या तेंपान विसर करी दनी लॅक पाक. व्यापार करून लाभ जोडल्या हर एकल्या आळांक. शाबास काय पाठोवन तांकां शाबास काय पाठोवन तांकां सडीत आनीक दिता. जबाबदारी तांची वरती तो मानवाता. असलो एक बोरो मोगाळ दनी आपल्या आळांक भरता तालेंतानी. जबाबदारी
घेवंक जाय हर एकल्यान नश्टी आळांक खंडन तो करता कठीणायेन लाभ करूंक जबाबदारी घेवंक जाय हर एकल्यान नश्टी आळांक खंडन तो करता कठीणायेन बेजबाबदारेन आसचे बेजबाबदारेन आसचे सगळे होगडायतात दिल्ली तालेंत वापरी नासता करगून वेता असलो एक बरो मोगाळ धनी आपल्या आळाक बरता तालेंतानी असलो एक बरो मोगाळ धनी आपल्या आळाक बरता तालेंतानी पवित्र पुस्तकींच अशें बरोवन आसा दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना मनशाच्या काळजांत रिगोंक ना की तें सक्कट देवान तयार करून दवरलां म्हूण आपणाचो मोग करतल्यांक कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 2 श्लोक 9 मोगाच्या न्हू कितलो वर्तो आपुरबायेचो दयाळ मोवाळ देव आमचो ह्या मधुर गिताद्वारे समजून घेवया. ये देवा मुजाराया तुझी स्तुती गाता तुझ्या पवित्र नावाची वडवीक सदा काळ हांव गाता. ये देवा मुजाराया
तुझ्या पवित्र नावाची वडवीक सदा काळ हांव गाता ये देवा मोजाराया तुझी हांव स्तुती गाता तुझ्या पवित्र नावाची वडवीक सदा काळ हांव गाता होसेया प्रवाद्याच्या ग्रंथांत अध्याय 6 श्लोक 6 अशें सांगता म्हाका जाय मोग न्हय यज्ञ देवाची वळख न्हय होम बली ह्या कंताराद्वारे आमची देणी आनी आमची जिणी तुका मानवोवच्या बरी रुपांतर कर बापा म्हणून ताचे लागीं मागया. आयच्या बागी दिसा आयल्या तुझ्या घरा भेटयता ही काणी स्वीकार तू कर बापा आयच्या या बागी दिसा आयल्या तुझ्या घरा भेटयता ही काणी स्वीकार तू कर बापा मोगाची ही देणी दिल्या उदार कोणी आशीर्वादित करजिनी मोगाची ही देणी दिल्या उदार कोणी आशीर्वादित करजिनी आयच्या या बागी दिसा आयल्या तुझ्या घरा भेटयता ही काणी स्वीकार तू कर बापा भेटयता हुंड्या वायना सवे तुवें दिल्ले दंदीर वे ओपून दिता मोगा सवे अस्कत आमचे जिणे भेटयता हुंड्या वायना सवे तुवें दिल्ले दंदीर वे ओपून दिता मोगा सवे अस्कत आमचे जिणे आयच्या या बागी दिसा आयल्या तुझ्या घरा भेटयता ही काणी स्वीकार तू कर बापा बापा होतो नीस देवामसो तुझी आमी सांपरसा भेटयता फास आमकांच तुका जिनी मानवो तुका तूं बापा
सांपरसा भेटयता वाज आमकांच तुका जिनी मन भोग तुका आयच्या ह्या बागी दिसांक आयल्या तुज्या घरा भेटयता ही काणी स्वीकार तू कर बापा आयच्या या बागी दिसा आयल्या तुझ्या घरा भेटयता ही काणी स्वीकार तू कर बापा मोगाची ही देणी दिल्या उदार कोणी आशीर्वादित करजिनी मोगाची ही देणी दिल्या उदार कोणी आशीर्वादित करजिनी आयच्या या बागी दिसा आयल्या तुझ्या घरा भेटयता ही काणी स्वीकार तू कर बापा इसाइया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत अध्याय 30 आणि 2 श्लोक 18 म्हजी परजा शांत ठिकाणांत सुरक्षीत घरांनी आनी सुखी सुवात्यांनी जियेतली मोगाच्या न्हू आमची नीज भद्रती कोणातय आमी आसरो घेतले वरवीं मेळटा म्हणलें ह्या गंतराद्वारे समजोया
कीर्तन 11 श्लोक 7. सर्वेस्पोर नितिवंत प्रामाणिकत्यांचो तो मोग करता. प्रामाणीक मनशाक ताचे मुखामोल पळोवंक मेळटा. मोगाच्यानो, क्रिस्ताचे सहवावराडी आमी जावचें कशें म्हणलें हें कंतार आमकां समजयता. समीत सांगाता मेळ्या उर्बेन भरून बरें तें करया. जिणयेंत आमी बरो फळ जोडया. भवी सभा आमी बांदुया. आमी समीत सांगाता मेळ्या उर्बेन भरून बरें तें करया. जिणयेंत आमी बरो फळ जोडया. भवी सभा आमी बांदुया. बरें तें करूंक प्रेरण दिवया. बरें करतेल्यांक आदार दिवया. बरें करूं मुखार सरया. क्रिस्ताचे सहवावराडी जावया. आमी समीत सांगाता मेळ्या उर्बेन भरून बरें तें करया. जिणयेंत आमी बरो फळ जोडया. भवी सभा आमी बांदुया. संतोषान आमी सेवा करया. बऱ्या गवळ्याचो पाटलाव करया. गरजेवंतांक आमी पावया. बरें करून जिणी सोबोवया. आमी समीत सांगाता मेळया उर्बेन भरून बरें तें करया. जिणयेंत आमी बरो फळ जोडया. भवी सभा आमी बांदुया. क्रिस्ताचे साक्षी आमी जावया. संदेश मोगाचो सेवेन दिवया. सौम्या संगी आमी
सांगाता मेळ्या उर्बेन बरून बोरे ते करया जिणयेंत आमी बरो पोळ जोडया भवी सभा आमी बांदुया लेवी शास्त्र अध्याय 26 श्लोक 11 हांव तुमच्या मदें म्हजो निवास उबारतलो हांव तुमच्या मदें चलतलो हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात मोगाचनो आमच्या जिणेंत देवाचें हाजरपण आमी सांबाळ्ळी जाय तें कशें सांबाळचें तें ह्या कंताराद्वारे नियाळया विशेवाच्या तंबाबरी उजवाडाच्या खांब्या बरी सावकासाय दिवच्या कुपा बरी सोम्या तूं आमचे संगी आसाय सोम्या तूं आमचे संगी आसाय विशेवाच्या तंबा बरी उजवाडाच्या खांब्या बरी सौकासाय देवच्या कुपा बरी सोम्या तूं आमचे संगी आसाय सोम्या तूं आमचे संगी आसाय रात आमचे संगी तूं आसाय आमकां सांबाळ चलयताय तुजे हजारपण विश्वासता तुका आमची जिणी भेटयता विशेवाच्या तंबा बरी उजवाडाच्या खांब्या बरी सावकासाय दिवच्या कुपा बरी सोम्या तूं आमचे संगी आसाय सोम्या तूं आमचे संगी आसाय विशेवाच्या तंबा बरी उजवाडाच्या खांब्या बरी सावकासाय दिवच्या कुपा बरी सोम्या तूं आमचे संगी आसाय सोम्या तूं आमचे संगी आसाय हजारपण वळखात तुझे उतार जियेता दुबळ्या लानाच्या त्या सेवे तुका सोम्या आमी पळयता
विशेवाच्या तंबाबरी उजवाडाच्या खांब्याबरी सवकासाय देऊच्या कुपाबरी सोम्या तू आमचे संगी आसाय सोम्या तू आमचे संगी आसाय युकोरिस्तांचा सांड जीव दिताय आमचे सरघाय तांबयताय अस्कची वाग दिवून बळगटाय शांती समाधान ते लाभयताय विशेवाच्या तंबाबरी उजवाडाच्या खांब्याबरी सवकासाय देऊच्या कुपाबरी सोम्या तू आमचे संगी आसाय सोम्या तू आमचे संगी आसाय कीर्तन 4 श्लोक 1 शांतीन हांव आड पडतां आनी म्हाका न्हीद पडटा कित्याक तूं मात सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विशेव घेवंक दितलोय मोगाच्या न्हू आमच्या जिणयेचो शेवट कसलो जाल्यार आमी आशिल्लो विशेव आमकां मेळटा म्हणलें हें मधुर गीत सांगता भक्तीन गावया सदा सोमिया उर्बेन भरून स्तुती करूया भक्तीन गाऊया सदा सोमिया उर्बेन भरून स्तुती करूया Porta santos porto calza सोम्या कामी हरसीताना मेळटा तामकां दैवीक देणी ताका आमी वाकणटना भरता संतोष भरतो काळजा सोम्या कामी हरसीताना मेळटा तामकां दैवीक देणी ताका आमी वाकणटना भक्तीन गावया सदा सोमिया उर्बेन भरून स्तुती करूया बेजाराय ती पळय जाता सोम्या कामी हरसीताना उल्हास व्हरतो काळजान भरता ताका आमी वाकणटना खंत्रे जाराय ती पयस जाता सोम्या कामी हरसीताना उल्हास
भक्तीन गाऊया सदा सोमिया उर्बेन भरून स्तुती करूया भक्तीन गाऊया सदा सोमिया उर्बेन भरून स्तुती करूया कीर्तन 104 श्लोक 30 आणि 1 मुजी जीणभर सर्वेस्पराक हांव गितां गायतलो हांव जीणभर सर्वेस्पराक गायतलो मुजें कवन ताका प्रसन्न करूं कित्याक सर्वेस्पर म्हाका संतोष दिता मोगाचें न्हू आमी जेजूचें शांती हातेर जावचें विधान ह्या कंतराद्वारे समजून घेवया भक्तीन गीतां गावुया वियोल विण्यारी सोम्याक आमच्या हरसिया निरंतरी स्तुती ताची तांबा नासता आमच्या वंठारी मोगाक ताच्या जाव्या सदां साबारी भक्तीन गीतां गाऊया वियोल विण्यारी सोम्याक आमच्या हरसिया निरंतरी स्तुती ताची तांबा नासता आमच्या वंठारी मोगाक ताच्या जाव्या सदां साबारी पवित्र कुंगारान जेजूक सेवुया जेजू बरी आमी जावुया स्वार्थ सांडुया मोगान भरुया मोगाक ताच्या साक्षी जावुया भक्तीन गीतां गाऊया वियोल विण्यारी सोम्याक आमच्या हरसिया निरंतरी स्तुती ताची तांबा नासता आमच्या वंठारी मोगाक ताच्या जाव्या सदां साबारी पवित्र पुस्तकान सोम्याक भेटुया मोगा संदेश तासो जियेव्या सेवेन पेल्याच्या जेजूक पळोवया पाटलाव तासो कुशेन करूया भक्तीन गीतां गाऊया वियोल विण्यारी सोम्याक आमच्या हरसिया निरंतरी स्तुती ताची तांबा नासता आमच्या वंठारी मोगाक ताच्या जाव्या सदां साबारी ताचे बोक्साने सदांच बघुया शांतीन ताच्या आमी जियेव्या बोक्सूंक दुखयल्यांक तयार आसोया शांती हातेर ताचे जावुया भक्तीन गीतां गाऊया